बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेलित याजकाचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 17 तारीख, संध्याकाळचो 29वो आयतार, 29th संडे, वर्ष 2. आयचो दीस जागतिक दुबळीकाय निर्मूलन दिवस, इंटरनॅशनल डे फॉर द इरॅडिकेशन ऑफ पॉवर्टी. त्या संगता आम्ही अंत्योकासो सा इनाज हासो उडास काढताव. तो एक धर्माध्यक्ष आणि रक्तसाक्षी 50व्या इसवेंत सिरियांत जल्मलो. तो 107 वर्सांनी इटलींत अंतरता. प्रत्येक जावन ताका वागांक खाण जावन दिल्ले आसा. तर आता आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल आमी आयकुया. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 10, वळी 30:5 तावन 40:5 पर्यंत. तो वळो जेबेदेवाचे पोत जाकोब आणि जुवांव जेजू सरशी येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा, तो तुवें आमकां करीचे. हांवें तुमकां कितें करीचे म्हूण तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तो वळते म्हणाले, तूं तुजे महिमेंत पावतच आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक बसयचे. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेणात. हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात गी? सकतांव म्हणाले ते. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात ते खरें, आनी हांवें घेवंक जाय तें स्नानय तुमी घेतल्यात खरें. पूण कोण म्हज्या उजव्याक, कोण म्हज्या दाव्याक म्हूण थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां मेळटलें. बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांवचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां सुमेस्तांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात, आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाय. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावं दी, आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सुमेस्तांचो गुलाम जावं दी. देवाचें बुतर हें वाकडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, थोड्यो संगती आयच्या वाचपांतावन आमी समजूंक प्रयत्न करया. जें कितें हांव सांगूंक वेतां तें तुमी मोतींत चिंतीचें. चिंत्या एक मोरणाचें घर. तुमी थंयसर गेल्यात आनी कुटुंबाचीं रडते आसात. वाड्याचो लोक जमला, एक तेर्स जालो, इल्ले मौन रावल्यात सकडी. थोडीं मेल्ल्या व्यक्तीचो उडास काडटात. ताणें उलयल्लीं उतरां थोडीं उगडासाक हाडटात. ताणें केल्लीं कामां दुसऱ्यां संगी वांटून घेतात. तुमकां कळटा
मोरणाच्या घरा कसलें वातावरण आसता गे म्हूण. चिंत्या असल्या संदर्भार मौन असताना वा तेच म्हणटा आसतना ते घरचें एक भुरगें येवन आवय लागीं विचारता, मम्मी मम्मी हांवें फ्रिजांत असलें आयस्क्रीम कवियत गी. कशें जायत तुमकां वा कितें बगात? भोव न्हू भणिनो, कित्याक हांवें हें घडीत तुमचे मुखार दवरलें गे म्हळ्यार असलेंच एक घडीत आत्तां आमी वांजलांत आयकलें. जेजून ताच्या शिसांक जें कितें ताका घडच्यार आसा ताचे विशयंत सांगलें. बारांक कुशीक आपोवन आपणाक कितें घडोवंक आसा त्या विशयेन तो सांगूंक लागलो. कितें घडोवंक आसा? आमी जेरुसलेमाक वेतांव, थंय मनशा पुताक धरून प्रधान याजकाच्या आनी शास्त्रीच्या हातांत दितात. मरणाची शिक्षा थारायतले, अन्य जातीच्या अधीन करतले, ताची केळकुळां करतले, ताचेर तिपी उडयतले, ताका जेरबान मारतले, शेकी ताचो जीव काडटले आनी तिसऱ्या दिसा तो जिवन उरतलो. म्हळ्यार जे कितें आमी बागेवंत हप्त्यान नियाळटाव, प्रत्येक जावन शुक्रारा, सोनवारा, आयतारा, निमाण्या शुक्रारा, सोनवारा आनी आयतारा नियाळटाव, त्या विशयंत जेजू हांगासर ताच्या शिसांक उलयते आसा वा सांगते आसा. तेन्ना जेबेदेवाचे पोतू जाकोब आनी जुआंव जेजू सरशी येवन म्हणाले, जेजू आमकां तुवें कुमो करीचे, एक फेवर जायचे. कितें करीचे? अळे तुज्या उजव्याक आनी तुज्या दाव्याक बसूंक आमकां सोड सरकाराचा. मोरणाच्या घरा त्या भुरग्यान सडन मागण्याच्या संदर्भार येवन आईस्क्रीम खायचे गे मम्मी म्हणून विचारलेले बरें जालें. जेजू ताका कितें घडोवंक आसा त्या विशयंत तो शिसा लागीं उलयते आसा आनी ह्या संदर्भार जेबेदेवाचे पोतू जाकोब आनी जुआंव कितेंच घडोवंक ना म्हणले बरी येवन जेजू लागीं मागतात, आमकां तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक सोडू. म्हळ्यार मोगाळ भोवन निबडिनो, जे कितें तांच्या भोंवतणी घडते आसा तांकां ताचे विशयेन कांय फिकीर ना. तांकां एकच चिंता पो, जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोचें. जे कितें जेजू तांचे लागीं येदोळ उलयल्लो तें जस्ट नॉयज, एक आवाज तांणी एका कणांत आयकलें आनी एका कणांत सोडलें. तशेंच घडता न्ही गे. आतां चिंत्या, हो नियाळ आयकतना जाल्यार तुमचें खाण आयकतात जावं पुरो, पूण मोत खंयगी आसतली. तशेंच घडलें हांगा. जेजू कितें गे उलयते आसा आनी हांचें चिंता पो वेगळेंच आसा. भोव न्ही भणिनो, थोडे फावटी आमच्या जिवितांतय अशेंच घडता. थोडे फावटी ह्यो आत्मीक संगती आमकां समजनात वा आमच्यो राटावळ्यो इतल्यो आसतात गे, जे कितें जेजू सांगता, जे कितें गरजेचें आसा तें आमकां गरजेचें म्हणून सुबोगना. मिसांत आसतना जाल्यार
आमची मोत कईंगी असता. पळया हांगा या शिसांच्या वर्तनाक जेजू कशें स्पंदन करता. जेजू त्याच्या कस्टमरना विशयी उलयतालो. हे ते दळा जेजूक सायडीन आपोवन म्हणटात, अळे जेजू आमकां तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक एक जागो दी म्हणून. आता जेजू कितें करता पळया. जेजू तांचेर रागार जायना. जेजू तांकां गाळी येटिना. जेजू तांकां तांचेर शीन उसारिना. बदलाक जेजू तांच्या सवलतावनूच तांकां एक दोतोनेची क्लास काण घेता. आता तांणी विसारलेल्या सवालांती कांय बादाक ना. कोणाक आमकां नाका जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसोंक, वा कोणाक आमकां सर्गाक वसोंक नाका, वा कोणाक आमकां जेजूच्या लागीं बसोंक नाका. हर एकल्याक जाय. हर एकल्याक जाय. भुरगे ल्हान आसतना सदांच आवयच्या पासलेंत आसूंक आशेतात. बसतना उडतना राती न्हिदतना जाल्यार आवयच्या वेंगेंत आसूंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आवयच्या वेंगे तितलो भद्र जागो भुरग्याक दुसरो ना. तशेंच आमकां कोणाक जेजूच्या लागीं आसूंक नाका, हर एकल्याक जेजूच्या लागीं आसूंक जाय. पूण जेजूच्या लागीं आसूंक एक वाट आसा. एक वाट आसा. या जाकोबानांनी जुआवन एक शॉर्टकट विचारलेले, आमकां जस्ट तुज्या लेफ्ट आनी रायट सायडीक बसूंक सोड म्हणून. पूण जेजू म्हणटा, बसूंक सोडयेत रे बाबा, पूण बसूंक सोडिचे जाल्यार दुसरीं कामां करूंक आसात. जेजू सरशी वचचे जाल्यार ताका वाट आसा. त्या वाटेन गेल्यार मात्र जेजूच्या लेफ्ट आनी रायट सायडीक बसूंक जाता. त्या देखून जेजू तांकां कांयच जोर करनासतना, कांयच शीन उसारी नासतना, तांची अस्कतकाय समजून तांणी विचारलेल्या त्या सवलतावनूच ताका कशें ताच्या रायट आनी लेफ्ट सायडीक बसयेत, बसचे जाल्यार कितें करीचे म्हूण तो शिकोवन दिता. कित्याक म्हळ्यार जेजू तांचो मोग करतालो. तांणी सवाल विचारलेले पडटा, जेजून तांचो मोग करचो उणो करूंक ना. बदलाक तांकां तो शिकोवन दिता. हांगा तावन आमी एक लिसांव शिकोवंक आसा. जेजू आमचे संगी चलतनाय, आमकां ट्रीट करतनाय जेजू ह्याच रितीन आमकां चलयता. थोडे फावटी म्हाका थोड्यांनी सांगचें आसा, फादर म्हाका मागणें करतना कॉन्सन्ट्रेशनच मेळना फादर म्हणून. इल्लें मागणें करतना तक्षण तीं चिंतना येतात, खालें करीचे. म्हाका मस्त बेजार जाता. मागीर बेजार जाता, चे म्हाका मागोंक जावना न्ही आज, तेर्स बऱ्यान म्हणोंक जावना न्ही. वडना म्हाका भोवना न्ही पडिनो. जेके दाळा तुका कळटा तुजी चिंतना दुसरे कडेन आसात, तुजें कॉन्सन्ट्रेशन चुकलां म्हणून, त्या दाळा तूं सुरू कर परतून कॉन्सन्ट्रेट करूंक. पण हांगा जेजू तेंच करता. जाकोबानी जुआवन जेजून इतले विशय तांकां सांगले, तांची मोत कईंगी आसली. पूण आतां जेजू ते मोतीर आयिल्ल्या वेळार थंय तावनूच सुरू करता तांकां शिकोवंक. जेजू आमी खंय आसा थंय आमकां तो भेटता. आनी जेजू आमकां आमी चुकून पडल्या जाल्यार, वा आमी ताका समजूंक ना जाल्यार, वा आमी ताच्या वाटेन चलताय ना जाल्यार आमकां तो केंडिना, आमकां तो बेंडिना, आमकां तो आमचो तिरस्कार करिना. बदलाक केन्ना आमकां जाग जाता पळया, केन्ना आमी जेजू थंय येता पळया, केन्ना आमी समजून घेता पळया हांव वाट चुकले आसा, थंय थावन आमकां तो तिदविता. थंय थावन आमकां तो सारक्या वाटेक हाडटा.
ते देखून मुगाळ भोवून बणिनो आमी जागृत असचें गरजेचें. आमी आमच्या हर संगती विशयंत जागृत असचें गरजेचें. न्हिदोन पडचें न्ही. जेजू आमचो मोग करता वय, जेजू आमकां तीद दिता वय, जेजू आमकां केंडिना बेंडिना वय, तितलें म्हणटच आमी जाय जाय म्हूण ताचे तावन पळापळ घेवचें न्ही. जाय जाय म्हूण ताचे तावन सुखारी मारची न्ही. आमी जागृत रावया. जागृत रावंक प्रयत्न करया. पूण केन्ना चुकल्या तेन्ना आमी देदेस्पोर जावचें नाका वा आमकांच कीड मट्टान पळोवचें नाका. बदलाक जेजू सरशी येवया आनी सांगया की जेजू हांव चुकलो. जेजू म्हजी मोद खंयगी गेली. आळे म्हाका परत्यान तुजेशी हाड. परत्यान म्हाका सारक्या वाटेन चलोवंक आदार दी. तेंच आयचें किर्तन आसा. तुजे काकूळ तिची दिश्ट सर्वेस्पर आमचेर परती. तसलें खालतेपण, तसली एक मनोस्थिती आमचेर आसा जाल्यार जेजू खंडीत जावन आमचेर ताचो मोग वचचो उणो करिना. तर हें लिसांव आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. केन्ना तूं जेजू तावन पयस पेताय, केन्ना जेजू तावन तुजी दिश्ट पयस खंचयताय, तेन्ना तुजेच विशयेन कीड चिंताप दवरिनाका. बदलाक जेजू सरशी ये, जेजूचो उजवाड परत्यान माग, जेजूचो सांगात सोद. तेन्ना तो ताचो सांगात दितलो. ही कृपा आयच्या किर्तना मुखांतर आमी मागोवन घेवया. भोवन आनी भणिनो, आयचें किर्तन बरवशाचें किर्तन. इंग्लिशांत एक्सपेक्टेशन म्हणटात. एक्सपेक्टेशन म्हळ्यार आशेवचें, मुखार पळोवचें. आतां जी कोण एक स्त्री प्रसूत जाल्या, बाळंतेराक दीस लागीं पावल्यात, ती एका भुरग्याक एक्सपेक्ट करता. न्ही मुखार येवच्या वा जल्मच्या भुरग्याक राखून रावता. घरा कोणी सैरी येवची आसात जाल्यार आमी तांची वाट पळोवन रावता. तर हांगा किर्तनगार कोणाची वाट पळोवन आसा, कितें एक्सपेक्ट करन आसा. किर्तनगार म्हणटा, तोचू तांकां मरणांतली निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. म्हळ्यार किर्तनगाराचो बरवसो असो आसा की देव ताका वा ताच्या भक्तांक मरणांतले निवारता, कष्ट आपायांतले राखता, दुकोळ तसल्या संकश्टांतवनी तांकां तो निवारता म्हूण. इस्रायल परजेन एक राष्ट्र कशें कश्टांत आसतना हें किर्तन मागलां जावंक पुरो, वा हर एक इस्रायलगार आपणाच्या वैयक्तीक जिवितांत कश्टांत आसतना हें मागणें ताणें केल्लें जावंक पुरो. खंडीत जावन देवाचें बेसांव, देवाचें रक्षण आशेवच्यांत आनी ताची वाट पळोवच्यांत कांयच लुकसाण वा दुबाव ना. किर्तनगार सांगता, आमी मेळया आनी सांगया की जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. हें किर्तन भक्तीपणान आमी आतां मागया. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पराचें उतर करेंसकरे. सगळीं ताचीं कर्तुवां विश्वासीपणाचीं. न्यायनीत सर्वेस्पोर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा,
तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयभक्त असलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता, दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसाव. तोच आमचो आदार आनी आमचें डाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊन आणि बहिणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर डायगो फ्रोएन्सा कर्मिलेत, जॉन पॉल पिरेरा मुंबई टाउन, कॅनोलिन डिसूजा पानीर मंगळूर टाउन, एविटा केस्टेलिनो बरेन टाउन, रितू सॅम्युअल पुणे टाउन, जेलिसिया डेसा लोरेटो बंटवळ टाउन, रेश्मा विनीता डिसूजा बेंगलोर टाउन. तुमकां समेस्तांक जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागतां. जेम्स जे मार्ता आणि जेस्सी सिल्विया गोन्साल्वीस पुत्तूर टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. दिएगो बाबी डिसूजा उडपी टाउन देवदीन जाल्ल्या हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार हांव मागतां. परत मेळया. मोग असो.